घेवन कुर्सोचे गुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या तसकनी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार मोरये मायेच्या जल्माच्या दिसा तयार जावन पहिल्या नव्यानाचो आज दीस जावन आसा. प्रत्येक तऱ्या पहिल्या नव्यानाच्या दिसा एक वर्ती भासोवणी लूक 1:37 देवाक असाध्य म्हणले कितेंच ना. प्रत्येक तरा देवाचो दूत मोरयेक म्हणटा मोरये देवाक असाध्य म्हणले कितेंच ना कितेंच ना. आज आपुरबाय म्हणटा कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना कसलेंच ना. प्रत्येक तरान त्या दुतान मोरयेक म्हणले की आज देवाक असाध्य जावचें कितेंच ना. आज तसो देवाचो दूत आज प्रत्येक तरान देवाच्या मोगान आमची काळज जाल्ला आसून तर देवाच्या बासवणीवर पातयेवन सदांच देवविरता जिवन आज देवाचेर विस्वास रावतल्या आमकां जण एकल्याक मोरयेक दिल्लो संदेश तोच देवाचो दूत म्हणटा की देवाक असाध्य जाल्ले कितेंच ना. वय म्हज्या मोगाचेर आज मोरयेच्या जिवितांत अद्भुतां आसल्याकन प्रत्येक मोरये द्वार ह्या संवसाराक सोडवंदर जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक येवन सगळ्या संवसाराक आज बादशाह बी मेळ्ळा जाल्यार तसो देव आमकां म्हणटा की पुता म्हाका साध्य म्हणलें कितेंच ना. ह्या वर्त्या भासुण्या खातीर आमी त्या देवा अर्घा दिवया. बापा तुका आमी अर्घा दिता. बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक भाग्यवंत मोरयेक विसरून काड. प्रत्येक तरान तिच्या द्वारी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक धाडलाय. तुका आमी अर्घा दिता तुका आमी स्तुती करता तुका आमी वाकणटा. तुंच बापा आमच्या जिवितान वर्ती कामां करतलो देव जावन आसा. ह्या वेळार प्रत्येक देवाक आमी अर्घा दिवया वाकणया आनी दिनवासया. म्हज्या मोगाचेर एक कडेन वाचया लूक चॅप्टर 1:28 वाचया. लूक चॅप्टर
1 वर्स 28 तावन आमकां उतार म्हणटा की देवदूत भितर सर तिचे लागी म्हणालो म्हणालो नमान देवाचे कृपेन नमान भरलेले देवाच्या कृपेन भरलेले सर्विस पर तुझ्या सांगाता सर्विस आसा. पर तुझ्या सांगात आसा तुझे थंय आसा. काल मी वाचले की तो आमच्या मध्ये रास करता तो आमच्या मध्ये येता हांगा म्हणटा की नमान देवाच्या कृपेन भरलेले सर्विस पर तुझ्या सांगाता आसा. सर्विस पर तुझ्या सांगात आसा. हे बायबल वर्ड्स म्हणजे मग वर्सान वर्सा आमच्या कुटुंबाच्यांनी या मालगड्यांनी हे उतार रिपीट केले. वर्सान वर्सा कितली सांत जाला त्या उतराद्वारी नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस पर तुझ्या सांगात आसा आणि तू सदैव जावन आसाय. तू सदैव वन बायबल वर्ड्स कितल्या लोकांचे कश्टांत दुखांत गिरायत बेजारीत त्या कोंतान म्हण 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 आशिर्वाद आम्ही जोडून घेतला. हांव आतां 3 वर्सांनी तुम्ही युट्यूबार जाय ते वर्ड्स वाचतात प्रॉमिस. पहिले आमच्या मालगाड्यांक पुर्वजांक बायबल नातलो जावं पुरो अपुर्बायेची उतार परतून वाचचे आमी नमान देवाचे कृपेन भरलेले वर्स 28 तर वाचया. देवदूत भितर सर तिचे लागी देवदूत म्हणालो भितर सरन तिच्या लागी म्हणालो तिच्या लागीं म्हणा लागलो नमान देवाच्या कृपेन भरलेले नमान देवाच्या कृपेन भरलेले देवाच्या कृपेन भरलेले मोरयेमायचे काळीज देवाच्या मोगान लासून असले. हर एक दीस मोरयेमाय देवाच्या नदर लावून असते. साम 34:5 ताचे नदर लावून असते. साम 34:8 कित्याक साका आनी पळया सर्वेस पर कितला बरो देवा ते देवाच्या मोगान एक जावन असते. मोरये थंय देवाचो दूत गब्रियल बडवो येवन म्हणटा की नमान देवाचे मोरये सर्विस पर तुझ्या सांगाता आसा. सर्वेस पर तुझे तवे आसा. ही उतरां ऐकून मरी सगळी शर्मेली शर्मेली आणि ह्यो नमान कसलो जावी कसलो सभ्येत आपणा इतल्या चिंतूंक पडली. आपण इतल्या चिंतूक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळे तवळ देवदूतान तिका म्हळे भिया नाका मोरी भिया नाका मोरये भिया नाका. देवान तुझेर आपली दया दाखयल्या. देवान तुजेर आपले दयाळ दिश्ट घाला. कित्याक तू देवा सांगात आसय. देवान तुका विसरून काढला तेव्हा थंय तू आसय मुखार. पळय तू गर्भेस जावन पळय तू गर्भेस जावन एक पुताक प्रसूत हे जातली. पुताक तू प्रस्तुत जातले. ताका तुवें जेजू म्हण नाव दिवंक जाय. ताका तू जेजू म्हणून नाव दिवचे. तो वर्तो जातलो वर्त जातलो आणि परमोन्नतसो तो पूत म्हण वर्त जातलो वर्त जातलो वर्त जातलो आणि परमोन्नतसो पूत म्हण परमोन्नत सपूत म्हणून ताका आपयतले. ताका आपयतले ताका आपयतले. ताच्या पूर्वजा बापा दाविदाचे राज्यस्थान राजस्थान सर्वेस पर देव ताका दितलो दितालो आणि जाकोबाच्या संततीचेर आ. सदांकाल तो राजवट सदां करतलो काल तो राजवटकी चलयतलो मुखार. आणि ताचे राजवटके एक अंत ताच्या आसना. राजवटकी अंतच ना. ससनाच्या ससनाक ताची राजवटी चलतली जेजू क्रिस्ताची मुखार. पण मरी देवदूता लागी म्हणाली मोरी देवदूता लागी म्हणा लागले की हे घरचे कशे हे घडचे कशे हे घडचे कशे कशे घडटले. एक उतार मोरी इतले आयकोन जावं आनी एक उतार मोरी म्हणाल कित्याक मोरी एक फुल्ली पातयेळी आसली आनी देवा थंय आसली ती. त्या खातीर ह्या एका ह्या मिस्तेरान हे घडचे कशे हांव अजुनी अमकार हांव आजुनी अवकार देवदूतान तिका जाप दिली. देवदूतान तिका म्हणलें पवित्रत्म तुजेर येतलो पवित्रत्म तुजेर येतालो आणि परमोन्नतची आनी सकत परमोन्नतची सावळी तुजेर सावळी घालतली. तुझे सावळी घाल परमोस देव तुझे सावळी घालतले. कित्याक म्हणल्यार देवाचो आत्मो पवित्र आत्मो तुझे देवून येतलो आनी सगळे नवे जातले. तूं गर्भे सामावतली पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन. पळया म्हज्या मगचे न्हू एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2 वर्स 14 पळया. दंत चक्रत्यांत 22:14 आमकां भोव आपुरबायन त्या सुवातेर म्हणटा की तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगात तवळ रावलो. पेद्रू 11 जाणां सांगात जदना फेंतकोस्ताच्या परबेच्या दिसा उज्याच्या जिबेच्या रुपार प्रत्येक तरा पवित्र आत्मो अपोस्तलाचे दंतचे देवून येयलो. पेद्रू 11 जाणांच्या मदीं उबे रावलो आणि वटल्या ताळ्यान लोकां लागीं आनी अशें व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें म्हणा लागलो की जुदेव भावानो जुदेव भावानो आणि जेरुसलेमाच्या निवासी निवास्यानो म्हाका ऐका. आता म्हाका ऐका. येदो म्हणजे भिरांती नासलो पेद्रू गांवचे नासलो पवित्र आत्मो देवून आयिल्ल्या वेळा तो बळवून चलो घटायन बरलो. त्या एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 1 वर्स 8 म्हणटा दंत चक्रत्यांत
एकांत 8वी ओळी आमकां म्हणटा गे पण तुमचेर पवित्रत्व पण येतलो तुमचेर तेन्ना पवित्रत्व देवून येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें तुका बळ मेळटले तुका बळ मेळटले सकत मेळटली पेद्रू तेच बळ मेळ्ळी तीच सकत मेळ्ळी आणि 11 जाणांमध्ये तू उबे रावलो 11 जाणांमध्ये उबे रावलो मला ॲक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2 वर्स 37 पळय ॲक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर दंत कृत्यान 22 ओळी 30 आणि 7 म्हणटा गे ही उतरां आयकतस ही उतरां आयकतस तांची काळजां शिंदलेल्या बरी जाली काळसा सिंधल्या बरी जाली सगळे 11 जाणांमध्ये उभे रावन व्हडल्या ताळान ताणें शिकोवन दिवंक लागलो आणि शुभ वर्त जेजू क्रिस्त एकलो सोमी ताका तुमी कुर्सयला पातका पश्चाताप करा म्हणून लोकांक शिकोवंक लागलो म्हज्या मगाच्यान परतून मातशी आमी 2 वर्स 37 ही उतरां आयकतस ही उतरां आयकतस तांची काळजां शिंदलेल्या बरी लोकांची जाली काळजां सिंधल्या बरी जाली पेद्रूचे पवित्रत्व देवून येयलो त्या पवित्रत्वांत उलयत आसतना हर एकल्याची काळजां सिंधल्या बरी जाली आणि वर्स 41 पळया वर्स 41 आमकां म्हणटा गे 41 उपरांत तांचे उतर मानून घेतलेल्यांक आणि तांचे उतार मानून घेतलेल्यांक पवित्र स्नान दिले पवित्र स्नान दिले सुमार 3000 जण 3000 जण त्या दिसा तांच्या मेळात एका दाखल झाले. शिकवणेंत परिवर्तन जावन बदलून पवित्र स्नान घेतले पवित्र आत्म्याचे काम परिवर्तन करचे पवित्र आत्म्याचे काम नवे करचे म्हज्या मगाचे मोरये थंय सैम काडले आज पवित्र आत्मा तुझे देवण येतलो परमोन्न तुजी सावळी तुझे पडटली आणि तू पवित्र आत्म्या वरवीं गरबे समावते मात्र न्ही एलिझाबेथ उतर प्रायचेर पावला तिका भुरगीं नातली आतां तिका 9 म्हयनो अनेक प्रॉफेसी देवाचो दूत दिता अनेक साक्षी प्रथम एलिझाबेथ वांजडी आसली भुरगीं नातली तिका आतां तिका 9 म्हयनो जावन आसा हे पाती वय म्हज्या मगाच्या ह्या पयल्या नव्यानान आज माग्या पवित्र आत्म्या म्हाका शिकय पवित्र आत्म्या म्हाका आदार दी जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 म्हणटा गे आमकां भोव अपूर्व पवित्र आत्मो तुजेर आयिल्ल्या वेळा साताचो आत्मो तुजेर आयिल्ल्या वेळा तो संपूर्ण साताक वचपा वयता जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26 पळय जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26 पण म्हजे नवी बापच पण म्हजे नवे तुमकां बापूस तुमकां मजतदार पाठयतलो तो पवित्र आत्मा तुमकां अशें शिकयतलो पवित्र आत्मा तुमकां हर एकलो शिकयतलो तो शिकोवणदार जावन आसा आज तुजेले मागा हर एकलो मोरयेले मोरये माये म्हजे खातीर माग पवित्र आत्म्यान हांवें वर्षा खातीर ह्या पयल्या दिसा ते मागूंक जाय माये म्हज्या खातीर माग ते पवित्र सकत त्या दिसा अनुभव करून घेतले आज म्हज्या जिवितांत ती सकत अनुभव करूंक म्हाका कृपा लाभय जॉन चॅप्टर 14 वर्स 16 आमकां उतार म्हणटा गे तवळ हांव बापा लागीं तवळ मागतलो हांव बापा लागीं मागतालो तो तुमकां एक मजतदार दितलो मजतदार दितालो आणि हो तुमचे सवय सदांकाल रावतलो सदांकाळ रावतलो म्हज्या मगाच्या न्हू आज त्या पवित्रतेने माग्या कित्याक ही पवित्र आत्म्या म्हजे देवने मोरये माये ह्या पयल्या नव्यानान हांव तुजेले विचारता म्हाका पवित्र आत्म्यान बोल ह्या नव्यानान दुसरें कांयच मागा नाका पवित्र आत्मो सगळें तुमकां शिकयतलो वायट हातावन परिवर्तन करून नवे जिवितान पावयतलो त्या खातीर ह्या गायनांत देवाक आज आमी अर्घ दिवया हांगाची 2 टेस्टिमनींत हे पयली टेस्टिमनी ह्या भयणी कॅन्सर म्हण डॉक्टरान डिक्लेअर केलें सदांच मागण्यांत रावली भियोना ती कॅन्सर म्हण तिचो किमो जालो सगळें जालें लास्ट रिपोर्ट आयलो की बिलकुल तुका आनी ही कॅन्सरची पिडास ना कंप्लिटली तूं बरी जालें ह्या वखदांत ती जेजून तिका कंप्लिटली बऱ्यापण लाभयलें त्या खातीर ही टेस्टिमनी आयकुया देवाक अर्घ दिवया सगळ्या शक्तीन तुझ्या आनंद मोरयेचो तुझ्या मायेचो तुझे मायेचो नमान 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 मोरिये नमान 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 राणी सगळे सांगता म्हणया आमी नमान नमान नमान
नमान नमान मोरिये नमान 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 राणीये नमान राणीये नितळ तू औकारी नितळ तू औकारी चंद्र प्रसुंदरी प्रसुंदरी कृपां तू कथा जुनियन पापावे पापावे नमान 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 मोरिये नमान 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 आमचे धनी हात वैर भरता समय स्तुती कर्मणी हालेलुया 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 we worship and praise you thank you Lord glorify your name Lord आराधना तुका महिमा तुका वाकड तुका स्तुती तुका पदवी तुका जेजू तू आमचो आसरो तू आमचो सर्वस्व म्हण आसाय जेजू तू आमचो आधार जावन सकाळचे तुका आमी स्तुती करता तुका वाकडटा तुका दिन वाजता तुका स्तुती करता जेजू तू आमचो आधार जावन आसाय वाकणी तुका जेजू महिमा तुका जेजू वंदन तुका जेजू वकलम तुका जेजू स्तुती तुका जेजू आराधना तुका जेजू आराधना तुका जेजू आराधना तुका जेजू महिमा तुका जेजू अंगाची दोन टेस्टमनी ह्या वेळार आमी आयकूया आनी त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया ताका आमी दिन वाचूया देव बरें कर ब्रदर प्रकाश म्हज्या जिवितांत अचानक जावन ब्रेस्ट कॅन्सर म्हूण केली जालें हांव कांयच भियोना देवान म्हाका दिल्लें बऱ्याक म्हूण चिंतलें म्हाका ऑगस्ट म्हयन्यांतान किमो सुरू केलें 8 किमो काण गेल्यो फस्ट किमो दिल्ल्या वेळार हांव मस्त कश्टाली किमो दिवन घरा येवन दुसऱ्या दिसा कुंकली सुरू जाली उलोवंक जालें ना एडमीट केलें 10 दीस आस्पत्रेंत आसली हांवें ब्रदराक पिटिशन घाल्लें देवाचें उतर म्हाका दिलें पूण म्हाका तें म्हणूंक जायनासलें मनांत तसो सांगून आशिल्लें संजेर जातना म्हाका उलोवंक जालें हें एक म्हज्या जिवितांत जाल्लें घडीत फेब्रुवारी 23 ब्रेस्ट ऑपरेशन जालें तें जाल्यार हांवें पिटिशन घाल्लें बऱ्या रितीन ऑपरेशन जालें 15 दिसांनी 25 रेडिएशन जालें सगळें म्हजें ट्रिटमेंट जालें आनी म्हाका लास्ट रिपोर्ट दिलें कंप्लीट गूण जालां आतां हांव बरें भलायकेन आसा म्हज्या खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें कर म्हणटा आनी तांचे पासत हांव मागतां आनी की म्हाका तुमची मागण्याची गरज आसा देखून तुमी मागतल्यात म्हणून हांव बरोसता आनी पातयेता देव बरें करूं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव युकेंतल्यान उलयतां हांव म्हज्या दुयेची टेस्टमनी दिवंक आशेतां म्हजी धूव मेडिकल कॉलेजीन सेकंड इयरांत शिकोवन आशिल्लें आनी हांवें म्हज्या दुयेच्या सेकंड इयर एग्जामांत पास जावच्या खातीर ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी ग्रूप बँड्रा हांचे कडेन हांवें पेटिशन घाल्लें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें आमी सगळीं सदांच रिपीट करनासलें हांव 2 दिसां पयलीं ताचे रिजल्ट आयलां आनी ते सगळ्या सब्जेक्टांत हायर ग्रेड काण घेवन पास जालां ह्या खातीर हांव दुनिया देवाक अर्घां दितां अर्घां तुका सुमे जेजू वगडां तुका सुमे जेजू वंदन तुका सुमे जेजू हालेलुया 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 आनी हांव ब्रदर प्रकाश आनी तुज्या सगळ्या ग्रुपाक देव बरें करूंक म्हणटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 5 पासोणी आमी उसारया म्हज्या मोगाचे न्हू परत हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकूया जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान सरसना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 1 वट परजळीसा तुजो उजवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परसळटा जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46 हांव ह्या संवसाराक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सतमंतरो काळोखान उरसना Acts of Apostles chapter 13 verse 47 तशें करूंक सर्वेस्परानच आमकां ताकीद दिल्ली आसा पृथ्वीच्या पोंतापर्यंत बाचावेचे हातेर जावच्याक हेर राष्ट्रांचो एक उजवाड म्हूण हांवें तुका नेमला John chapter 12 verse 35
उजवाड तुमच्या मध्ये थोडोच वेळ असा तुम्ही काळोखान सापडनशे उजवाड असताना चला काळोखान चलता तो आपण खंय वेता म्हूण नेणा. प्रायज जालो हांव रोजी सरस्कारांतल्यान उलयतां. म्हजी टेस्टमनी म्हज्या पोटांत दूख आसलें. डॉक्टरान स्कॅन करूंक सांगलें. आमी स्कॅन केलें. स्कॅनांत पोटांत दूख इल्ली उणी जाल्यार इल्लें मिस्टेक आसलें. म्हजी स्कॅन आयल्यार बरी आयल्यार टेस्टमनी दिता म्हणून सांगलें. तशेंच नॉर्मल आयलें. 4-5 वडा पगड सांगून आसलें हांव. येदे व्हडले आजाप केल्ल्या धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दिता. तशेंच प्रकाश ब्रदर जावन तांकांय अर्गां दिता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव सुजान उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. आमच्या बोरवेलांतचो पंप पाड जाल्लो तो सोमाकार परत्या देंवयल्यार 2 दीस उदक आयलें. मागीर परत्या उदक येवंक नासलें. पंप सोमा करताले आनी तुमच्या बोरवेलांत उदक उणें आसलें म्हणटी तशें जालां म्हूण सांगलें. आनी पंप वयर व्हरून पळयचें म्हूण चिंततना हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांवें तें रिपीट करतें आसलीं. मागीर पंप व्हरून पळयतना पंपाची हाका मस्त रेंव माती शिरकल्ली. आतां तें क्लीन करून पंप देंवयल्या उपरांत आमकां उदक येता. देवाक जावं अर्गां मान होगळाप आतां आनी सदां. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आज ह्या पयल्या नोवेनान आमचो हात आमी उक्ते दवरया. मोगाळे माये आमच्या खातीर माग. तुज्या विनवणेची आज आमकां गरज. देवाच्या दुतान तुका प्रणाम केले. आज तूं वर्ती जावन आसाय. माये तुजो आदार आमकां सदांच फावो कर. आमची कुटुंबां आशिर्वादांनी भरच्यान प्रत्येक तरान पवित्र सगत आज अनुभव करूंक आमी जण एकल्यान ध्यानान भरच्या खातीर जण एकले आमचे तळे धापया. आमची गरजो सगळी ह्या पयल्या नव्यान आमी सुमेच्या हातान दिवया. आज मागया तसो पवित्र आत्मो आमकां आदार दिवं दी. तसो पवित्र आत्मो आमकां बळ दिवं दी. तसो पवित्र आमकां सकत दिवं दी. मोगाळा जेजू ध्यानाच्या आत्म्याक आमचे धाड. आमचे जिवीत परिवर्तनाचे जावं दी. बावर्ताचे जावं दी. बरवशेचे जावं दी. वायटतान आमकां निवार. देवसराच्या काळोखाच्या संकटांत आमकां सुटका लाभय. आमच्या जिवितान नवें जावं येवं दी. आमचे जिवीत एक दैवीक शक्तीन भरलें जावं दी. सोम्या आमचे कितलें लोकांना आज माग म्हणला. ह्या सकाळीच्या पयल्या नव्यानाच्या दिसा आज मागण्याक आजार जातल्या मागण्या आयकतल्या जण एकल्या भावणेचेर धाड तुज्या पवित्र आत्म्याक मात्र न्हय सगळ्या संवसाराचे रूप नवें कर. जण एकली पवित्र आत्म्या दैवी शक्तीन दैवीक बळान हालेलुया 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 दैवी शक्तीन भरून द्यायचे दिसा सगळ्या तुझ्या स्पिरिटान भर. तुझ्या पदवेन भर. तुझ्या कृपेन भर. प्रत्येक तर मागता पिड्या नसल्या दुखे नसल्या कष्ट नसल्या वनवरात असल्या ऋणात असल्या आज हाताखाली कामा पोंदा पावन आसतना कावची घरात भोगत असल्या जण एकला तुझ्या भुरग्यांचे तराळ दिसलाय. सगळ्या तुझ्या स्पिरिटान भर. पवित्र आत्म्या देवने दैवी शक्तीच्या देवने जाणवाच्या देवने सर्गीच्या देवने बापाच्या देवने जॉन 16:13 सतत आमच्या देवने होती तो पवित्र आत्मा आदर दिली फळ दिली आम्हाला प्रत्येक तरान सगळ्या आज आमची कास मन परिवर्तन कर. अष्टक सरी वाटो मुक्ती समयाच्या दिसा हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचनो प्रत्येक तर आज दनपार 3 ते 4 विशेष आराधना आसतले. हजारो लोक उपास करून आसा. आज ह्या 3 ते 4 आराधन ह्या हांगा आमच्या विशयान विंगड रीत विशेष ते मागताले. प्रत्येक तरान आज पयलो दीस पिडे वता खातीर कॅन्सरान आसत्या खातीर विंगड पिड्यान कश्ट जाल्या. मानसिक पिड्यान कश्ट जाल्या. ल्हान भुरगीं पिड्यान वळवळ आसा. जण एकल्या खातीर मागया समेची दैवीक सकत येवक्रिस्त थंय आज येवक्रिस्त जावन आमच्या जिवितां वाळून येतले मात्र न्हय ह्या पिडेंतावन आमकां सुटका लाभयतले. त्या खातीर आज 3 ते 4 एकामेकाक सांगा. हे लिंक फॉरवर्ड करा आनी 3 ते 4 ह्या मागण्यात भाग घ्या. दस जेजू
तुमकां आशिर्वादांनी बेसांनी कृपेनी भरूं दी. मोरी आमची माय सदांच आमचे तर मागून आमकां बेसांवांनी ती भरून दी. प्रत्येक तरान परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. आमेन. हांव म्हाजी पुताची साक्ष दिवंक सोदतां. म्हाजे पूत काम करतालो बॉम्बे, पूण ताका पगार उणें आसलेलें. तशेंच तो एक दुसऱ्या कामा खातीर तो सोदात आसलो. ताका तें एक कामाक तेणें एप्लाय केल्लें कंपनी. त्या कामाक ताका इंटरव्यूक यो म्हूण सांगलें आनी ताका तें काम मेळ्ळां आतां. हांव देवाक आर्गां दितां म्हाज्या पुताक काम दिल्ल्या साठी आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी तेंच्या सगळ्या टिमाक फादरा भाव सगळे आमचे पासत मागलेले. हांव देवाक आर्गां दितां. सगळ्यांक तुमकां तुमच्या मिसांव सक्सेस जावं. देव बरो करूं. प्रेज द लॉर्ड. आर्गां तुका जेजू, वगलाप तुका जेजू. हांव दुबयतान उलयतां. म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. 2 दिसां पयले दनपारां आराधनांनी बरेंकन आराधनांनी पुरा जाल्ल्या उपरांत दैवीक गावता तेरसांनी जाल्ल्या उपरांत आमचो चर्को आंटी म्हाका जेवण जाय म्हणलो. ताका चपाती जाय म्हूण सांगलो. मागीर हांव येवन चपाती करतना म्हाका तकली दूख सुरू जाली उजव्या सायडीन. जोर तिकसपटी अचानक तकली दूख सुरू जाली. हांवें कालें करचें म्हणून दोळ्यांत दुकां येवंक सुरू जालीं आनी ओंकूंक जाल्ल्या बरी जालें. हांवें कालें करचें म्हणून म्हाका कळूना, मस्त सोसूंक जावना. मागीर चपाती करता हांवें चिंतलें मागीर एक कॉम्बीफ्लॅम घेता म्हूण सांगून. मागीर कॉम्बीफ्लॅम घेवन हांवें देवाचें उतर सरेस्परा म्हजी तकली दूख बरें कर, म्हजी तकली दूख बरें जातलें, म्हजें तारण कर, म्हाका तारण मेळटलें, कितें हांव तुजी स्तुती करता म्हणून तेंच हांवें रिपीट करते रावलीं. मागीर चपाती करून जाल्ल्या उपरांत हांव जेवली आनी जेवंकूय जायनासलें म्हाका ओंकूंक जाता आसलें दुखेक. हांव जेवली आनी इल्लो वेळ 15 मिनटां अशेंच न्हिदलीं आनी तेंच रिपीट करते रावलीं देवाचें उतार. मागीर इल्ल्या वेळान म्हजी तकली दूख पुरो गेलें. म्हाका सोसूंक जायना तितलें तकली दूख आयली अचानक. आतां 2 दीस जावन परतेन म्हाका तकली दूख येवना. मागीर सांजेर परतेन हांवें तें 13 वरी कोंत काडून 13 वरवीं तेंच देवाचें उतार रिपीट केलें. देवाक जावं अर्गांनी होगलाप म्हजी तकली दूख बेगी बरें केल्ल्या खातीर. अर्गान तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव अनुषा हळयाळतावन. हांव देवान केल्ल्या सर उपकारासाठी देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या धुवेच्या ऑपरेशना टायमार ताका हर्निया जाल्ली आनी हर्निया जावन हांव त्या दळा म्हाका कालें करचें म्हणून म्हाका काही कळनासलें. त्या टायमार म्हाका म्हज्या फ्रेंडान प्रकाश ब्रदराचे नंबर धाडले आनी थंय ते मागणी लिंक करून दिली. त्या मागणी हांव आयकत रावली. त्या टायमार म्हज्या वांटो कोणी नासली जाल्यार देव म्हज्या वांटो आसलो. म्हाका धैर्य दिलें देवान. त्या धैर्यान हांव घट रावली आनी म्हज्या धुवेचें ऑपरेशन कसलेंच अडखळ नासतना बऱ्या भशेन जालें. देखून हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हज्या पुता साठी हांवें 2 फावटी पिटिशन घालें आनी म्हज्या पुताक हॉस्टेलांत भायर काडूंक रेडी केल्लें तेणी. त्या टायमार भायर काडिनासतना तो थंयच रावन शिकून बऱ्या भशेन मागीर शिकोवंक आसकत आसा म्हणून आनी एक फावटी पिटिशन घालें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. आनी त्या वर्ड ऑफ गॉडा वरवीं आमी पुरा घरचे प्रॅक्टीस करीत आसली. प्रॅक्टीस करून बरें पण मेळ्ळें आमकां आनी तो बरे मार्क्स घेवन पास जालो 10थांत. ते देखून हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आर्गां तुका बापा, आर्गां तुका बापा, होगलाप तुका बापा. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी तेज्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तेणी केल्ल्या सर वावरासाठी देव बरें करूं म्हणटा. मस्त आनी मस्त म्हज्या कुटुंबांत बरें केल्ल्या देव ह्या उपकाराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका गोत्तू नासतना हांवें देवाचो उगडास काडल्या तेमटी म्हाका देव बरें करीत आसा आनी म्हज्या वांटो आसा. देखून हांव देवाक देव बरें करूं म्हणटा. आर्गां तुका बापा, आर्गां तुका बापा, होगलाप तुका बापा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव बॅरिंगटावन. आज म्हजे साक्ष दिवंक आशेतां. जून म्हयन्यान म्हाका सडन मस्तपटान दूख स्टार्ट जालें आनी स्कॅनिंग करतना हेमरेजीक ओवरियन सिस्ट म्हूण रिपोर्ट आयलें. स्कॅनिंग केल्ल्या डॉक्टरान एमर्जन्सी गायनोकॉलॉजिस्टाक मेळोंक सांगलें. गायनोकॉलॉजिस्टान सर्जरी मात्र करूंक जावचें
ओक्तांत उणें जावचे चान्स मस्त उणें आसा म्हूण सांगलें. म्हाका हांगा सर्जरी करूंक मोन नातिल्ल्यान आनीक हॉस्पिटलाक वचून चॅक करतना थंयच्या डाक्टरान सांगलें तूं गांवाक वचून सर्जरी करून ये, तें बरें ऑप्शन म्हूण. बट म्हाका 3 म्हयन्याची सॅलरी पेंडींग आशिल्ल्यान आनी दुसरे इल्ले फिनान्शियल प्रॉब्लेम आशिल्ल्या वरवीं गांवाक वचचें तितलें सुलाबाचें नातिल्लें. त्या दळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी मागता म्हूण बसयलें आनी तशेंच म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें सदांच हांव आनी म्हजें कुटुंब सांगाता मेळून उसार नाशिल्लें. फकत 1 म्हयन्या भितर आशिल्लें पुरा सॅलरीचे प्रॉब्लेम क्लियर जावन आमी गांवाक वचून वखद घेवन शाबेतायेन फाटीं भायरेन पावल्या. इतलें व्हडलें आजब केल्या धन्या देवाक आमी सदांच अर्गां होगला दिवंक फावो आनी आमचे पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक सदांच देव बेसांवांनी भरून दी म्हूण मागता. थँक यू जीसस. लव